युनिटी मॉला खातीर खूब बोवाळ जालो. लोक वचून प्रोटेस्ट केले तेंच्यांनी, सीएमाक वचून हें केलें, तेंच्यांनी अप्रोच जाले, तुका अप्रोच जाले. आतां खंय पर्यंत पावला स्टोरी ती? पळय, केन्नाय अप्रोच करून केन्नाय अशें वायट जाता न्हू, लोकांचो रायट आसता हें करपाक, कितें आसता न्हू, प्रोटेस्ट करपाक. मागीर एक पार्ट न्हू कितें आसता, एकलो मनीस तेतून मदें येता, पॉलिटीक करता आनी मागीर मातशें तेतून आसलें कितें कितें आसलें, म्हाका तेजेर चड उलोवपाचें ना. थंय सगळ्या लोकांक खबर आहा कितें जालां तें. मात हांव हॅप्पी आहा कित्याक सीएमान तें शिफ्ट केलें. आनी हांवें सदांच सांगलां प्रेसाक, सदांच सांग, कित्याक म्हाका न्हू सीएमाचेर विश्वास आहलो. कित्याक हांव जाणा सीएमाक न्हू केन्नाय उलयतना हांवें पळयलां, तेका न्हू तोय बाय सांबाळपाचें चड आहा, कळ्ळें न्हू. आनी अशें लोकांचे बाय इश्यू न्हू तो चड अशें घेवन बसना, अशें सेटल करता म्हणून हांव जाणा. आनी म्हाका गॅरंटी आहली सीएम आमचें काम करतलो म्हणून. तेका लागून हांव एवरी टायम हांव प्रेसाक सांगतालो पळय, सीएम बरें तें करतलो, सीएम सारकें तें करतलो, कळ्ळें न्हू. कोणें कितली पॉलिटीक कोणें केली हांव जाणा सीएम करतलोच म्हणून. आनी म्हाजी वीश ती थंय म्हाका सांबाळपाची. आदी हांवें सांबाळलेलें आनी हें आतां एक पाट जालें तें बरें जालें. आनी हांवेंनी देवा कडेन मागलेलें हें मातशें सेटल बेगीन जावचें म्हणून, कित्याक बायलांय बरो रोडार येता आनी म्हाकाय तें बरें दिसनासलें. आनी हांवें देवा कडेन मागलेलें आनी मामी कडेन मागलेलें हें सेटल जावचें म्हणून. आनी ऑनरेबल सीएमान हें केलें म्हणून हांव तेका थँक्यू म्हणटा हें सगळ्या लोकांचें. आनी हें जालें म्हणून हांव हॅप्पी हें जालें म्हणून. बाबा, शेवटचो प्रश्न आसा की आतां युनिटी मॉला खातीर ते चिंबलकार बसला प्रोटेस्टाक, आनी तितून भितर RGB आसा सुद्दां. ते डिमांड केला की ते म्हणटा की आपल्याक रिटर्न दिया म्हणून, गव्हर्मेंट आमकां रिटर्न दीत जाल्यार आमी फाटीं घेता म्हणून, बरोवन दिया म्हणून, हे शिफ्ट केला म्हणून. जाल्यार हेजेर कशें पळयता तूं? पळय, कितें जालां न्हू, आतां हांवें सीएमाचो हांवें स्टेटमेंट वाचला, कळ्ळें न्हू. मिडियाचेर तेणें म्हणलां की आमी शिफ्ट करता म्हणून. आनी कितें आसता न्हू, सीएमान सांगलां तें सारकें आनी ते उलयता तें सारकें. कित्याक सीएमान म्हणलां थंयसर म्हाका विश्वास आहा, मात सगळ्या लोकांकूय विश्वास जावचो. म्हाका गॅरंटी आहा की सीएमान सांगलें न्हू तो 100% करता. हें हांव तुका गॅरंटी सांगूंक शकता. तेणें शिफ्ट करता म्हणल्यार शिफ्ट करतलोच तो.